आयज एक आजी सायज न्ही 3 मे. आयज सांपळा, आयज आमगे सांतक्रुजाच्या फेस्ता दिसाक एडवोकेट वालाका हाणें एक सांगलें म्हाका, दूद दी म्हजी की डॅडी, आपण एक व्हडलें फ्री मेडिकल कॅम्प कर म्हणून केएलईचें. आनी जेन्ना तुका खबर आहा, नावेले बाणावलीचो लोक सदां आमगे चड मोगाचो. हांवें सांगलें, जरी तरी केएलईचे आमचो दोतोर दोतोर आमगेलो आलमपुरे हो आमचो एक बरो इश्ट आनी केएलईचो ओनर हॉस्पिटलाचो डॉक्टर प्रभात कोरे, ताचो हांव आभारी. तो सदांच म्हगेलो एक बरो फ्रेंड. आज 40 वर्सां सुमार जाली ते बरो हांव. आनी आयज तेणें आमकां ही एक संदी दिली हिंगा एक फ्री मेगा हेल्थ कॅम्प करपाक. हांव मागतलो आशिल्लो सगळे म्हजे नावेलीचे आनी बाणावलीचे आनी गोंयचे लोक, जो कोण डिफिकल्टी आहा तेमी येवन हिंगा ताचो फायदो काडचो, कित्याक जें तांकां वखदां जाय जाल्यार वखदां फ्री मेवतलीं, मेडिसिनूय फ्री आनी सगळें तांकां त्यो वस्तू आहाय. सो आज हेजेर हो फायदो नावेलीचे बाबून आनी बाणावलीचे जे गांवचे जे कोण येता तेमी काडचो. आनी मागता हांव रुव्या सायबीणचे थंय, ते आमकां हे इतले आज ही भलायकी दिल्या म्हाका. हे भलायकीचेर हांव सजमतां ज्या लोकांच्या मागण्यांनी म्हाका ही भलायकी आहा. हांव आंवडेतां आनी म्हजे दुवेक वालांकाक एक मोग हे नावेलीच्या लोकांचो आहा आनी म्हजे भाशेन ते नावेलीचें हें आज कॅम्प केलां आनी कळ्ळें तें करतलें. आनी ज्यो कितें सवलती आहा त्यो आमी सदां दितलीं आनी लोकांक लागून आमी सदां मुखार आसतलीं. आनी आज म्हाका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा चड करून प्रेसमॅनाक आनी सगळे दोतोरांक, चड करून आमचे दोतोर आलकार आनी ताच्या वांगड्यांक आनी सगळे जे पड हिंगा येयल्ले लोकांक बरी वखदां घेवन बरी भलायकी तांकां जावची आनी तेंकां बरे भाशेन संवसार जावचें. कॅम्प, हेल्थ कॅम्प घडोवन हाडला with collaboration with KLE Hospital. चड आभारी हांव सर प्रभाकर कोरे, तांचो हेड दोतोर आलामपुरे आमचे बारा आहा. हे free medical camp with super speciality from endocrinology, cardiology, oncology, you have eye checkup, ophthalmology, plus you have the neuromedicine and nephrology, homeopathy, ENT and everything. So हांव मागता की नायलेचे लोकांक जायते लोक येयला. एक फ्री रजिस्ट्रेशन आसलेलें, फ्री रजिस्ट्रेशन आहा तें आमी केलें भितर आनी वॉक इन रजिस्ट्रेशनूय आहा. This is for everyone. Health is wealth. आमकां तरी भलायक आसलें आमकां कांय नाका. चड आभारी हांव फादर गेब्रियल रोजरी हायस्कूल, कित्याक तेणी आख्खे प्रिमायसीस आमकां दिलां हें हेल्थ घडोवन हाडपाक. सगळे पळय वॉलंटियर्स आज हांगा येयले ते, कित्याक it's not easy इतू लोकांक सगळें करपाक. सगळ्यांक thank you आनी तुमकां मिडिया भावाकूय thank you आनी दोतोर आलामपुरे तुमचो मित्र. Okay. Good morning to you all, and today we have conducted this health camp. In this health camp, all our consultants like general medicine, endocrinology, cardiology and respiratory medicine, ortho and joints, physiotherapy, neuro physicians, OBG and oncology, general surgery, uro and nephrology, gastroenterology, skin and pediatric, ENT, ophthalmology, Ayurveda and homeopathy. All the consultants are be here, and those who require ECG, echo, we have to do that also. And basic blood test like hemoglobin, sugar, that also will do. Whoever requires further reference, will treat all the patients. Thank you.